इन्स्पेक्शन तुम्ही रेल्वे ब्रिजाचेर इन्स्पेक्शनाक गेल्लो 4 दीस पयलीं आमी फॉलोअप घेतलेले आनी आमच्या येयन सांगलेलें की ह्या 4 दिसांक काम सोंपतलें म्हणून तेज्या प्रमाणे काल एक्झिक्युटीव इंजिनियर आमचे येयलो सगळें चॅक केलें तेणेन आतां सांगलां की आनी 1-2-3 दिसांनी काम सोंपतलें उरतलें पेंटाचें आनी पेंट काम म्हणजे तेणें कवर करून तेज्या पयलीं पेंट घालतलें पेंटींग करतलें आनी पूल तो ओपन जातलें लक्षान येयलें आनी जे पळय कोण कोण उलयता एक लक्षात घ्या ज्या दिसा पूल कॉलेप्स जालो सडन डिस्टर्ब जालो त्या टायमार डिपार्टमेंटान सीएमाच्या नोटान आमी ऑलरेडी प्रपोज केल्या उपरांत तेजेर स्पश्ट तुमकां हें दिता नोट दिता तेजेर बरयल्लें आहा हो पूल रिपेर करचो आनी सायमल्टेनियसली नया पुलाक प्रपोजल घालचें आनी तेज्या प्रमाणे आमच्या एक्झिक्युटीव इंजिनियरान सीएमाच्या डायरेक्शनान ऑलरेडी प्रपोजल मूव केलें तुमकांय तेजो प्रूफ दिता की एप्रिलान सॉयल टेस्टिंगाक ऑलरेडी टेंडर बीन टेक्निकल सँक्शन 18 लाखाचें बीन दिलें सॉयल टेस्टिंग चालू जातलें आतां सॉयल टेस्टिंग केल्या शिवाय दर्यान खांबो घालूं शकना जे आत्तां ह्या म्हयन्यान उलयता जावं जुनान कितें उलयता तशें हें तुमी समजोवपाचें हांव जो आहा हो 3 फावट्यांक निवडून येयला म्हाज्या पयलीं हो एक पूल बांदलेलो तेज्या उपरांत जुंयार जास्ती कोणी काम करूंक ना तेज्या उपरांत म्हाज्या टेन्युअराक हे मॅक्झिमम 2 रस्तो केले एकदां 20 लाख मागीर 40 लाख दोनूय रिटर्निंग वॉल तेज्या पयलीं पुलूय आनी आमकां कन्सर्न आनी हेजे जाता तितके बेगीन आमी टेक्निकल सँक्शन जालें सॉयल टेस्टिंग बीन की मागीर ते कन्सल्टंट घेवन प्लीज डिजायन करतलो लँड सारकें पळयतले आनी तेज्या पयलीं म्हाज्या हिशोबा प्रमाणे मॅक्झिमम जून पासून आमी नया पुलाची पांयभरणी जातली जे कोण उलयतात आमी अशें करतले तशें करतले हे सगळें आयकपाच्यो गजाली हांव सदांच प्रसिद्ध माध्यमांतसून मातसो कमी रावला हेजो अर्थ न्हू की आमी करूंक ना आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन कितें सांगलां अंत्योदया पर्यंत सरकाराच्यो स्किमी पावोवंक जाय आनी त्या माध्यमान आमी काम करता हांगा दारा पर्यंत रस्तोय दिला पुलूय आहा पूण जे खंय तरी पुलाचो मातसो ऑफर सारको जालो ना म्हणून तेजें टेन्युअर बेगीन सोंपलें तेज्या पयलीं आमी 2-3 टेक्निकल घेतलेले तेन्ना तेंच्यांनी तो बरो आहा म्हणून सांगलें म्हणून आमकां डिले जालो जेन्ना आतां सांगलें तेन्ना आमी ते ऑलरेडी प्रपोजल एप्रिलाच्यानूच सुरू आहा सॉयल टेस्टिंग बिस्टिंग आहा पळय ह्या एजन्सी पुण्याकसून बीन येवची पडटा आमचे रिटर्निंग हॉल जरी एका गोंयांत तेका सुद्दां पुण्यासून सॉयल टेस्टिंग येयल्लें तुमकां तेजो प्रूफ दिता आमी नोट दिता आमचे की आमदारान आनी सरकारान करूंक नाका केलां हें आयज तुमकां ओपन येवन सांगता आतां कोण कितें उलयता तें तेंचें कारण कितें आहा आनी एका वर्सान इलेक्शन आहा आतां जिल्ल्याचें आहा फुडलें आहा म्हाका कशें दिसता की जेन्ना हांवूय खंय तरी बेश्टो सरपंच आसलो दयानंद नार्वेकर डेप्युटी सीएम आसलो हांवूय अशें म्हाका आयडेंटिफाय हें करपाक इंट्रोड्यूस जावपाक लोकां पर्यंत करी तशें आतां थोडें कितें आहा कॅन्डिडेटूय जावपाचें आहा थोडे आदले कॅन्डिडेट आनी जे आमदार जाले तेंचेय मनीस कोलवासून कामुलेसून हांगा बायट दिता जेंकां आपल्या वाड्यार आपल्या गांवांत कितें जाय तीच खबर ना सरकार सक्षम आहा सरकार लोकांचो सरकार लोकां खातीर आहा कळ्ळें आनी हो पूल जो आहा हो जातलोच पूण आत्तां जाय आत्तां करतले हागाना गव्हर्मेंट कोट्यांनी खर्च करता तेका अकावंटेबिलिटी दवरची पडटा कारण तुमी हांगा पळयलां की हांगा आतां खर्च केला ती इन्क्वायरी करूंक जाय विजिलन्स करूंक जाय म्हणजे प्रत्येक पयसो जो खर्च करता तो बरें सारकें कायदेशीर हितून बसून करचो पडटा आतां हे कितके कोटीचे 27 लाखाचे टेंडर 27 लाखाचे आतां मटेरियल कितके तेका ते क्लासिफाय प्रमाणे तांकां वर्क हें एफिशियन्सी म्हणजे वेल्डर बिल्डर कसले प्रमाणे जाय वेल्डर खंयचे ते डबे वेल्ड करतात न्हू हेका स्पेशल बऱ्या पैकी वेल्डर जाय कॅमिकल हे कोणाक एस्टिमेट अंदाज आहा तें काम केल्यार तांकां कळटलें आतां ते कितें म्हणटा की तेजें इन्वेस्टिगेशन करूंक जाय आतां फाल्यां हे कोट्यांनी रुपयाचो पूल तर केलो फाल्यां तेच उलयतले म्हणून तर त्या गव्हर्मेंट ऑफिसरांक आपली सर्वीस सांबाळून हे सगळें करचें पडटा.